जुवारी पुलाच्या दुसऱ्या लेनीचें उक्तावण सांजे 5:30 वरांचेर केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरी हांच्या हस्तुकीं जातलें। जुवारी पुलाच्या दुसऱ्या लेनीच्या उक्तावणा बरोबरूच जुवारी पुलावयल्या फ्लायिंग रेस्टॉरंटाचो आनी पर्वरेचो नियोजीत उड्डाण पुलाचो बुन्यादी फातर घालतले अशी म्हायती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिल्या। गोंया खातीर एक अभिमानाची गजाल आसा, आनंदाची गजाल आसा। खास करून सावथ गोंयांतल्या लोकां खातीर जुवारीचो दुसरी लेन म्हणजे पूर्ण जुवारी ब्रीज आमी गोंयकारां खातीर फाल्यां सांजचो खुलो करता। तेजे उक्तावणाचो कार्यक्रम फाल्यां सांजचो 5:30 वरांचेर भोवमानेस्त आमचे माननीय रोड अँड हायवे मिनिस्टर माननीय गडकरीजी हे येतात। त्या कार्यक्रमाक सगळ्यांनी प्रेझेंट रावचें। 3 कार्यक्रम, एक म्हणजे जुवारी ब्रिजाचें इनॉग्रेशन, दुसरें रिव्हॉल्विंग रेस्टॉरंटचो फावंडेशन स्टोन आनी पर्वरी 4 लेन ओव्हरहेड ब्रिजचें आमी फावंडेशन स्टोन घालपाचें आसा। सगळ्या समेस्त गोंयकारांनी 5:30 वरांचेर जुवारीच्या नवीन लेणीच्या ब्रिजाचेर हो कार्यक्रम जातलो।